बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Amen. या सकाळच्या वेळा प्रत्येक तरान या नव्या वर्सा देवाच्या उतराचेर वंदून भरोसो दवरून हे वर्स आमी आराम करता आसतना ही दा बसोवणी आमी उत्साहान म्हणया ह्या वेळार. Psalm chapter 130 verse 1-2. गुंडा येता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सोमिया आयक म्हजो ताळो. Deuteronomy chapter 2 verse 7. सरेस्परा तुमच्या देवान तुमी हाती घेतिल्ल्या सर कामांनी तुमचेर आशिर्वाद घाल्यात. Exodus chapter 23 verse 25. तुमी सरेस्परा तुमच्या देवाची मास्तुती करची आनी हांव तुमच्या कानाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतालो आनी पिडाशिडा तुमचे तोंड पयस करतालो. Deuteronomy chapter 7 verse 14. तूं हेर सर लोकांचे की चड आशिर्वादीत जातलोय. तुमचे मदीं कोणूच दादलो वा स्त्री भुरगे विणा आसची ना. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरेस्परस तुज्या मुखलान वेतलो, तो तुजे सोवें आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. Exodus chapter 33 verse 14. सरेस्परान ताका जाप दिली, हांवूच तुजे सांगता वेतलो आनी तुका विशेव दितालो. Leviticus chapter 26 verse 12. हांव तुमचे मदीं चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परज जातल्या. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर कामांचेर सरेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुजे भुंयक फोव ते काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबसरची पावची ना. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचें जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. Wishing you all very good morning. एक नवें वर्स आमकां देवान दिला. God has given us a new year, 2021. 2021. म्हज्या मोगाचें ह्या वर्सा देव आमच्या जिविता वरती अद्भुता करता. God will work for us mighty wonders in this हे year. वर्स जावन दी देव बिरांतीचे. Let this year be a year of God हे fearing. वर्स जावन पवित्र आत्म्यान भरल्ले. Let this year be a year of the Holy filling of the Holy हे Spirit. वर्स जावन दी आमी सुमेचे नदर लावन रावचे वर्स जावन दी. Let this year be a year of us looking on the face of जेन्ना God. आमी देवाचे नदर लावन रावता When we look towards God, सगळे वर्स देव चलोवन व्हरता. God will take care of us the entire year. त्याखातीर आमची नदर त्या सुमेचेर आसूं. That is why let us focus beyond that God. कष्टान दुखान असमाधानान बेजारान सुखान संतोषान आमची नदर त्या सुमेचेर लायिल्ली आसूं. In joy, in sorrow, and in our insecurities, let us focus beyond या the Lord. सकाळी छोड आमचे दोन्ही हात आमी उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. Let us open our hands and close our eyes. सदांचो पवित्र आत्मा आज आमचे देवन येवन दी. Let the Holy Spirit come upon us. पवित्र आत्मा आमकां हे वर्स चलोवन व्हरून दी. Let the Holy Spirit lead us this year. पवित्र आत्मा आमकां गाईड करून दी, लीड करून दी. Let the Holy Spirit lead us and guide us. पवित्र आत्मा आमकां समजोवन दी आनी जागवण दिवन दी. Let the Holy Spirit awaken in us and make us realize many मागया देवाच्या पवित्र आत्मे आमचे देवन म्हणून मागया. things. Let us pray, O Holy Spirit, come upon me. देवाच्या पवित्रज्ञा आमचे देवोनी. देवाच्या पवित्र आत्मे आमचे देवने. देवाच्या पवित्रज्ञा आमचे देवने. आमचे देवोनी. नितळ कर, नितळ कर, निर्मळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, पवित्र कर, कृपेन भर. कृपेन भर. देवाच्या पवित्र आत्म्या. देवाच्या पवित्रज्ञा आमचे देवने. आमचे देवोनी. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. म्हणजे मोगाचें आज आमी नव्या वर्साक पांय दवरला. We have set our foot in this new year. खंयचे नवे वर्स म्हण आमी इल्लेशी चिंतया. Let us think what kind of new year. जाफरो राती 12 वरां उठोवन जायते लोकांनी साखर केला, गोड केला, या पेडा केला, गोड केला जावन.
and at 12 o'clock in the night they have eaten something sweet. थोड्या जाणांनी कितें बरे बरे पार्टी केला जावं Many of them have gone for great parties. आमकां ल्हान आसतना उडास आसलो मम्मी उठोन बारा दूध पियेतली बरें सकाळी I remember that my mother used to, कित्याक सगळे वर आस गोड आसूं दी म्हूण so that the entire year should be sweet. थोड्या फाटी म्हाका उडास जाय तर जायत्यो पार्टी चलतात म्हणल्यार अरे बरें ग्रँड पार्टी बेबते पावन सोरो एन्जॉयमेंट And I knew at some places there was enjoyment, कित्याक सगळे वरस एन्जॉयमेंटात आसूं दी म्हणून that the whole year been enjoyment. थोड्या फाटी म्हज्या मोगाचे न्हू जायत्या सुवात्यांनी डिस्को डान्स डीजे चलोवन आसता Many places disco dances and DJs were going, वर्सभरा म्हयने आमी नाचून रावया म्हणून so that the entire year we be dancing. बस सांग पौल कितें म्हणटा आमकां पळया Let us see what Saint Paul tells हांव us. नव्या वर्सा विशीं खंयचीय तुमकां म्हणना I don't say anything to you about the बस new year, सांग पौल देवाचे उतर कितें म्हणटा पळया but let us see what Saint Paul, the Word of God, सेकंड says. कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 17 2 Corinthians chapter 5 verse 17 says, कोण एकलो क्रिस्त थंय येता कोण एकलो क्रिस्त थंयची येता तर तो एक नवी रचना तो एक नवी रचना ते जावचो नवे वर्स केदळा 2020 नाही 2021 नाही म्हज्या मोगाचे न्हू नवे वर्स आमच्या जिवितांत केदळा म्हणल्यार जेन्ना हांव संपूर्ण बदलता हांव नवो जाता नवे जिवितां धरता पवित्रपणांची येता पाटले सगळे सोडटा नवे जास्त सोम्याचे दिश्ट येता ते जावसा खरे नवे वर्स to change meaning is to change my life fully while being focused on Christ. That is the change, not the change in the year of 2020 2021. म्हणजे मोगाचे नवे वर्स आशीर्वादाचे बेसावचे सगळे राईट It's correct that year of blessing and all that, कित्याक फाल्यां 2 घंटे आराधना आसा त्या दिसा जायते वर्ड ऑफ गॉड आमी क्लेम करतले because we will claim the word of God. आमी क्लेम करी येत We may claim it. बट जेन्ना हांवें रिसीव करीचे जाल्यार हांवें त्या सुम्याच्या परमोन्नत देवाच्या सावळेंत हांवें रावूंक जाय आसरो घेवंक जाय If I want to receive it, I must be in the shadow of the Almighty God and be under His protection. म्हज्या मोगाचे न्हू खाली 31st नाईट जावन प्रत्येक तरान एक तरेके सकाळी म्हणचे आमी खाली मागणे करून एक दीस मागणे करून उरले सगळे म्हयने हे उरले दीस हांवें वेस्ट करून पातकांची येयले वय जाल्यार थंय बेसांव जिवितांत देंवून या If I just pray for those 1 hour, for those few hours, but the rest of the year I am in sin, then it is not used for us. त्या खातीर वर्साच्या पयल्या दिसा तुमी म्हणा अरे एकले सोम्या म्हाका तुज्या आसऱ्यांत रावूंक शिकय That is why I say to Jesus at the beginning of this year, Lord, enable me to live in your shadow. दुसरे किंग सोलोमन म्हणा लागलो सालमावराय म्हणा लागलो की देवा तुजी परजा चलोवंक म्हाका जाणवाय दी हांव वीक जावन आसा King Solomon said to the Lord, Lord, to rule this great nation of yours, I am weak, grant me your wisdom. दुसरे इतिहासाच्या पुस्तकांत एकान दाविवळे म्हणटा 2 Corinthians Chronicles chapter 1 verse 10 says. सेकंड क्रोनिकल चॅप्टर 1 वर्स 10 ह्या 2 लोकांक Chronicles chapter 1 verse 10. ह्या लोकांक सोलून व्हरूंक ह्या लोकांक सोलून व्हरूंक म्हज्या भुरग्यांक म्हजे कुटुंब म्हज्या कुटुंबाच्या सहसान्यांक हे वर्स बिझनेस जावं दी काम करूंक जावं दी या फुडार चलोवंक जावं दी या कितें हात घाला ते पोंदा पावोवंक जावं दी हे सोलून व्हरूंक म्हाका जाणवाय आनी समजणी दी म्हाका जाणवाय आनी समजून दी क्रेस काय म्हाका नाका त्या वर्सा देव बिरांत म्हाका देव बिरांतीन कोण जी येता तो देवा सांगाताची येता देव ताका चलोवन व्हरता ना तर येदे व्हड परजेक सोलून व्हरूंक कोण सकत ना जाल्यार येदे व्हडल्या परजे चलोवन व्हरूंक कोण सकत For who can rule this great people of yours? Give me now wisdom and knowledge to go out and come in before this. या वर्सा दुसरे खंयचे मागा नाका Not pray for anything else during या this year. वर्सा आमी मागया सुम्या म्हाका जाणवायेचे देणे फावो कर Let us pray to the Lord, Lord, give me this gift of या wisdom. वर्सा देव बिरान म्हज्या काळजांत रमोवन दी Let the God fearingness be in my heart. आज म्हजे कुटाम या वर्सा चलोवन व्हरूंक म्हजी जिवीत चलोवन व्हरूंक आज म्हाका जाणवाय दी सुम्या To run my life, to run my family, let your wisdom आज come upon me. पवित्र आत्म्यान म्हाका भर जेजू
Today, fill me with your Holy Spirit. Jesus. गेल्या वर्षा सल्ल्या बरे अपवित्रपणाचे आत्म्या म्हणजे जीवितान काम करेना जाऊ द्या वर्षा. Unlike last year, let not the spirit of evil spirits work in this time in स्वतःच्या my life. पवित्र आत्म्या मुझेर देऊ नये. Oh, let the spirit of truth come मग upon me. गाईड कर, लीड कर या वर्षा. You lead me and guide me this year. देव बिरांत मुझ्या काळजात रमोदी. Let the spirit of God-fearingness be in me. मुझे कुटुंब देव बिरांतीन बरोवदी. Make my family a family of God-fearingness. जो कोण देव बिरांत जियेता देव तेजे संगत जियेता. Those who live in God-fearingness, God lives in them. हांव खंयची प्रॉमिस या वळार म्हणना. I don't say any promise to you. at this एकच प्रॉमिस जावन आसा. Only one promise. देवान तुझे ते आनी मुझे ते जियेचे. God should live in me and in you. देवान मुझे भितर आनी तुझे भितर रावाचे. God should abide in me and in you. देवान मुझे आनी तुझे जिवी सोलोन वराचे. God should run my life and your life. हे जावचा नवे वर्स. This is the new year. हे जावचा नवे वर्स. This is the new year. Praise the Lord. Praise the Lord. Porto 2 Corinthians chapter 3 verse 17. 2 Corinthians chapter 3 verse 17 says, हो सोमी म्हळ्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मा आसा थंय स्वतंत्र आसा. जय सोम्याचो आत्मो आसा, सोमी तुझे स्वयं रास करता, ते वरस जावन आसा आशीर्वादाचे, बेसावाचे, पदवेचे, सक्तेचे, बळवंत वरस जावन आसा. where the spirit of the Lord is, there is freedom. There is many things that during this year. Praise the Lord. त्या खातीर जोशुआक म्हणटा जोशुआ 1 verse 1 ना तो 9 म्हणशे वाचा ते क्लियरली देव जोशुआक कितें म्हणटा हे पळय. That is why read Joshua chapter 1 verse 1 to 9. God clearly says to या Joshua. नव्या वर्सात तुम्ही जोशुआ 1 verse 1 to 8 to 9 म्हणशे वाचा. ब्रेक. You read Joshua chapter 1 verse 1 to 8 and 9 and read. क्लियरली देवाचे तुम्हाला जोशुआ तू खंय वेते थंय पर्यंत हांव तुझ्या संगत येता. Clearly it is said, Joshua, wherever you are, I will be with you. खंय तू वेते थंय म्हणशे हांव तुझ्या संगत येता. Wherever you, I will be with you. कित्याक हांवें तुजो मोग केला. Because I have loved you. हांव तुझ्या संगत आसा. I am with you. भिया नाका. Do not be afraid. कित्याक हांव तुझ्या संगत आसलतलो देव जावन आसा. Because I am a God who walks with you. जोशुआ चॅप्टर 1 verse 1 to 9 म्हणशे आज बऱ्या रितीन वाचा. Joshua chapter 1 verse 1 to 9 read नव्या it. वर्सा हे एकच रिडिंग आमच्या जिवितान दवरले वय जाला एंड डिसेंबर पर्यंत देव आमच्या जिवीत चलोवन वता. If we keep this reading up till the end of December, God will run our life. प्राइज द लॉर्ड. Praise the Lord. मगाच्या नव्या वर्सा बडीच्या टेस्टिमनी आसा पळया बऱ्या कने टेस्टिमनी ऐका. Kindly listen to this testimony. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हजें नांव एलिझाबेथ. हांव मिरा रोड रावतां आनी 13 वर्सां पयलें म्हज्या पांयांक काले चाबले तर ते हर एक वर्सा थंडेच्या दिसान म्हजे ते प्रॉब्लम येताले भायर आनी रायट म्हजे पांयांक सगळे ब्लड किंटे आसले आनी लेफ्ट पांयांक सगळे म्हणजे एलर्जीन भरलेले आसलेले. इतले एलर्जी जाल्ली की ते कंट्रोल करूंक जायनासले आनी मुस्तू काले सगळे ट्यूब लायताली हांव पूण कांय बरेंपण मेळोंक ना. जेन्ना इकराथॉन एक मागणें आसलेले आराधनाचे तर तांतू म्हजें ध्यानूय नासलें. हांव आनी कोणा भाव भयणी पासत मागताली त्या दळा तुवें सांगलें की कोणाक काले प्रॉब्लम आसा थंय हात दवरात म्हणून. पूण एलर्जी म्हणटाना म्हाका म्हज्या बॉडीन काले तरी जावंक लागलें आनी त्याच वेळार म्हजी एलर्जी स्टॉप जाली. 13 वर्सां जालीं म्हाका. 13 वर्सां तो हे प्रॉब्लम आसलेले पूण जेजून त्या दिसा म्हाका कंप्लिटली हील केलें. त्या पासत हांव देवा धन्याक अर्घ दिता, वाखणटा आनी नमस्कार करता. आनी तशेंच हांवें मागलेलें की म्हजे कुटुंब भाव भयणी आमी सगळीं एक जावन दीत म्हणून फेस्ताच्या टायमार. ते बी देवान आयकलें आनी त्या पासत हांव देवाक अर्घ दिता. आनी आज आमी आमची भाव भयणी सगळीं आमचे फॅमिली आमी हॅप्पी आसात म्हणून म्हज्या त्रियेक देवाक म्हज्या काळजांत हांव अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश तुका आनी तुज्या टिमाक आनी तुज्या फॅमिलीक गॉड ब्लेस यू. प्राइज द लॉर्ड. बहुत अपूर्वची टेस्टिमनी तुम्ही जाण ऐकल्यानी ऐकल्यात. You have heard this wonderful testimony. हे वर्स आशीर्वादाचे जावन आमच्या जिवितांत. Let this year be a year of blessing. जोशुआक देवाचे उतर म्हणटा की God says to Joshua, वर्स 8 Joshua chapter 1 verse 8, धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर. let the law of the Lord be on your lips. तांतू बरयल्ले ते तुवें सत्रायन पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. Meditate on it day and night.
ते तुवें सत्र आनी पाळचे खातीर दीस आनी रात त्या उतराची ध्यान कर. You meditate on the law of the Lord day and night. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जातलें. Then you will be victorious in all your works. हांव तुमकां प्रॉमिस करना, देवाचे उतार म्हणटा की देवाचे उतार रातन दीस वाचले वय जाल्यार पाळले वय जाल्यार नियाळले वय जाल्यार तूं ह्या वर्सा खंयचें काम हाताक घालते त्या कामांत तूं सफळ जातलें. Whatever, if you meditate on the works of word of the Lord day and night, you will be victorious in all your things that you undertake. आनी दुसरें तुका जैत लाभतलें म्हणटा देवाचे उतार. And the second thing it says, you will be successful. वर्स 9 Verse 9. हांवें तुका फरमायल्लें न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिया नाका आनी धैर्य सैनी नाका, कित्याक सर्वेस्पो तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुज्या सवे येतालो. I hereby command you, be strong and courageous, for the Lord your God is with you wherever you तूं go. खंय गेल्यार तुज्या सवे तुजो देव आसतलो एंड ऑफ डिसेंबर एंड पर्यंत Where- forever. For wherever you go, the Lord your God is with you always. Praise the Lord. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, आमकां रातचें आनी सांबाळचें देवा सांगात ह्या वर्सा आमी रावया. Let us stay with the God who takes care of us and protects us. पोकळ्या संवसाराच्या गजाल्याक न्ही, Let us not go to the empty word. देवाच्या उतराचेर भरोसो दवर. Let us keep faith in the word of उतार God. आज आमकां चलोवन व्हरता. The word of God will lead us. हे घडीभर आमच्या दोळे आमी धांपया. Let us close our eyes. ह्या वर्सा मागया आमी जण एकली. Let us all together pray. हे पवित्र आत्मे आमचे देवने म्हणून मागया. Let us pray, Holy Spirit, come आमच्या upon दोळे us. आमी धांपया वर्साच्या पहिल्या दिसा. Let us close our eyes in this first day of the year. ह्या मागण्यांत आमी भाग घेता आसतना आमकां आमी समेचेता सरेंडर करया वळा. Let us surrender ourselves as we pray. दैविक सगत आमचेर वळोवन येवन दिया वळा. Let the divine power come upon us. पवित्रपणाचो पवित्र आत्मा ह्या वर्सा आमकां चलोवन व्हरून दी. Let the Holy Spirit lead us this तो entire गाईड year. करून दी, लीड करून दी आमकां. Let him lead and guide us. सगळ्या अस्कत आमकां सुटका लाभून दी. Let him take away our weaknesses. देवाच्या पवित्र आत्मे आमचे देवने म्हणून मागया. Let us pray, Spirit of the living God, fall upon me. देवाच्या पवित्र आमचे बाबाच्या आत्म्या, जेजूच्या आत्म्या, सर्गींच्या आत्म्या, आमचे देवने वळा, तुझ्या बोधवेन बरे वळा, आमचे अस्कत काय पैस कर. बापा या वरात समोर उडोवंक आमच्या कुटुंबातल्या जण एकला जाणवायन आमकां बोर, तुज्या सक्तेन आमकां बोर, तुज्या बोधवेन आमकां बोर, तुज्या देण्यानी आमकां बोर या वळा. आज ते कुरपेन आमकां बोर, सगळे अस्कत काय आमचे तोंड पैस कर, सगळ्या पावणचे ब्रेक कर या वळा. देव विरांतीन आमकां वळाय, समजोडेन वळाय, पवित्रपणान जीवन कृपा लाव या वळा. अस्कत काय आमचे तोंड पैस कर, अपवित्रताय आमचे तोंड पैस कर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने, आमचे देवाने. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधना तुका जेजू. सम्याचे देवरस आशीर्वादाने भरले जाऊ दे. साधाचा पवित्र आत्मा आमचे देवने मध्ये दैविक सगत आमच्या बळावर देवळा, दैविक बोधवे आमच्या बळावर देवळा. आम्ही आता तुका आशीर्वादाने भरव दे. सगळ्या उण्या कोण अस्कत के आमचे दोन पैसे दे. दैविक शक्तीन आमकां बोल, दैविक कृपेन आमकां बोल. आमचे उण्या कोण अस्कत के पैसे कर. सगळ्या बदपसम कलावय देव विरांती जीव, देव विरांती वाढो. प्रत्येक तरफ दैविक शक्तीन आमकां भर म्हणून दिले परत मागता. देवाच्या पवित्र आमचे देवने, आमचे प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो एक भागी नवे वर्स जेजू थंय तुमकां जाण एकता. Wishing you a very happy new year in the name of Jesus Christ. प्राइज द लॉर्ड. Praise the म्हज्या Lord. मोगाचेनो फाल्यां नायट विजील आसा 11 तावन 1 वरा पर्यंत. Tomorrow there will be night vigil from 11 p.m. to 1 a.m. म्हज्या मोगाचेनो हांगा जायते पाद्री आसा तर तुमी जाणात, जायत्या लोकांक शेअर करा. म्हयन्याच्या दुसऱ्या दिसा, वर्साच्या दुसऱ्या दिसा आमी सुम्या सांगाता 2 घंटे आमी खास करया. Let us spend our time the second day of the year with the Lord. There will be many priests over here. सगळ्यांक देव बरो दीस. Wishing you all very good morning.